आमच्या पुनर्जीवन जेसू क्रिस्त थंय भोव मोगाचे न्हू आनी एक बरो वर्तो आशिर्वादाचो दीस देवान आमकां फाव केला. त्या दिसाची सुरवात आमी करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. पुनर्जीवन जाल्लो स्वामी जेसू क्रिस्त आपल्या शिसांक परतून एक फावटी दिश्टीक पडलो म्हणटा. जुवांचो वांजेल 20 आनी 1 अध्याय पयली वळ. गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 21 वर्स 1. The risen Lord appeared to his disciples once again. तर ह्या बोपय सक्रामेंतान ती स्वामी जेसू परतून हजर जाता आनी ताच्या मुखामळाचो परजळ तुजेर म्हजेर तो फांकोवंक आशेता. ताका आमी व्हडा मोगान आनी तशेंच भक्तीपणान आमच्या मदें स्वागत करया. गावयां तें आराधनाचें गीत आमच्या दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितांत ये 27 ऑन पेज नंबर 33. पेज नंबर 33 30 आनी 3. क्रिस्ता समिया जेजू सोडवण दरा सदा वंदन तुका. Krista sumia Jesu, Krista sumia Jesu, Krista sumia Jesu sodvondara, Krista sumia Jesu, Krista sumia Jesu. Krista sumia Jesu sodvondara, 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 sada vandan tuka, sodvondara, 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 sada vandan tuka. सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा देवारसनारा, सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा देवारसनारा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सदा वंदन तुका, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सदा वंदन तुका. जेजूच्या हजरपणान पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाचो अनुभव करया आनी पवित्र आत्म्याक वंदन कर म्हणया. पवित्र पराक्लिता बुजवण दरा. पवित्र पराक्लिता, पवित्र पराक्लिता, पवित्र पराक्लिता बुजवण दरा, पवित्र पराक्लिता, पवित्र पराक्लिता, पवित्र पराक्लिता बुजवंदरा, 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 बुजवंदरा सदा वंदन तुका, बुजवंदरा, बुजवंदरा, बुजवंदरा सदा वंदन तुका. संधी सेम क्रिंदादीक वंदन करया. देवा मोगा सागोरा त्रिएक देवा. देवा मोगा सागोरा, देवा मोगा सागोरा, मोगा सागोरा त्रिएक देवा, देवा मोगा सागोरा, देवा मोगा सागोरा, मोगा सागोरा
तुका ती एक देवा ती एक देवा ती एक देवा सदा वंदन तुका हालेलुया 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 आमेन हालेलुया. जो आमच्या वांजेलांत 20 आणि 1 अध्यायांत पहिल्या वळीर आमी अशें वाचता पुनर्जीवन जेजू परत्यान एक पावटी आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा पुनर्जीवन जेजू जीवन जेजू परत्यान एक पावटी परत्यान एक पावटी आपल्या शिसांक शिसांक दिश्टीक पडलो. दिश्टीक पडलो. वय मोगाचनो जेजू म्हाकाय तुका दिश्टी पडोंक आशेता भो पळय सक्रामेंतान समी जेजू खरोच हजार आसा मोगाचनो तुजेर म्हजेर ताजी दयाळ दिश्ट घालता काकुतीची दिश्ट घालता आमकां गूण करची दिश्ट घालता आमकां सुडका दिवची दिश्ट घालता पवित्र आत्म्यान अभिषेक करची दिश्ट घालता आमकां बोगसून राजी जावन माया मोगान एकवटान जी अशें करची दिश्ट तो घालता. आमच्या व्यापार वैवट आशिर्वादांनी बेसावांनी समृद्धीची ग्रेसकायची जावचे तसले आशिर्वाद तो दिवंक थंयसर तो तयार आसा. आमच्या शेता भाटांचेर तो आशिर्वाद घालता आमच्या कुटुंबा जिविताचेर आशिर्वाद घालता आमच्या हर एका येवजणेचेर आशिर्वाद घालता सुवार्थ परगट करचे आमच्या वावरांत तो आशिर्वाद घालता. जे कितें तूं मागताय तें सगळें तो दिवंक तयार आसा. आनी विशेश जावन हांगासर ह्या दैवी कलोरेत्र मंदिरांच्या आराधनांत ऑनलायन सगळ्या संवसारार तुमी वांटो घेवन आसात आनी त्या तुमच्या मध्ये 16 जाणां भुरगीं आसात. दाव्याची परीक्षा बरयली बोर्ड एग्जाम बरयली PUCची बोर्ड एग्जाम बरयली तुमचेर आशिर्वाद घाल तुम्ही चिंतल्याचे की चड बरे मार्क्स तुमकां मेळोन आनी बऱ्यांतले बरें डिस्टिंक्शन बऱ्यांतले बरें रिजल्ट येवन बऱ्यांतले बरें मुखलें शिकप तुमकां शिकोवंक कोणाचें शिकप जाता सेमिस्टर एग्जाम जाता ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन या PhD सहित करतात IELTS OET एग्जाम बरयतात या तुमची CA एक्साट बरयतात इंटरव्यू दितात थंयसर तुमकां बऱ्यांतलें काम आनी बरो फुडार दिवंक जेजू आशेता. देखून मोगाचेनो परतून जेजू थंयसर दिश्टी पडलेलो आपल्या शिसांक तांकां विचारता इश्टानो कांय तरी मासली तुमकां पडल्या गी म्हणून. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा इश्टानो इश्टानो कांय तरी मासली पडल्या गी. मसली पडल्या गी तर मोगाचेनो मी जेजू म्हाका तुका विचारता तुज्या जिवितांत समृद्धी मेळ्ळी गी ग्रेस काय मेळ्ळी गी तुज्या जिवितांत अभिवृद्धी मेळ्ळी गी मान मेळ्ळो गी तुका सन्मान मेळ्ळो गी या तुज्या जिवितांत उदरगती मेळ्ळी गी तुवें आशिल्ले तसले वय तुज्या जिवितांत व्हड यशस्वी तुका मेळ्ळी गे म्हण विचारता. जर तर म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तुका मेळोना जेजू व्हडा मोगान तुका विचारता म्हज्या इश्टा म्हज्या इश्टिनी मोगाचे ना आमी समियान जेजूचे फ्रेंड्स जावन आसा ताच्या मोगाची इश्ट इश्टिनी आमी जावन आसा. तर शिसांनी जबाब दिली कांयच ना म्हणून म्हळ्यार सगळी रात तांणी मासली पागल्यारी कांयच तांकां पडोना. पूण जेजू तांकां कितें म्हणटा पळया तुमचें जाळ दोणीच्या उजव्या बगले उडोवन पळया तुमकां मेळटली. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा तुमचें जाळ दोणीचे उजव्या कुशीक उडया आनी तुमकां मेळटली. म्हणजे मोगाचें न्हू जेजू आमच्या जिवितांत एक नवी दिशा आमकां दाखयता एक नव्या तरान वावर करूंक आमकां मोत जोडायता पवित्र आत्म्यान अभिषेक करून आमच्या मोतीक जाणवाय समजणी दिवन नव्याच तरान आमचे शिकप शिकोवंक नव्याच तरान आमचे देवापणेन जियोंक नव्याच तरान कुटुंबा जिवीत जियोंक नव्याच तरान व्यापार विबट करूंक नव्याच तरान आमचो वावर एम्प्लॉयमेंट त्या कंपनींत त्या फॅक्टरींत करूंक नव्याच तरान शेता भाटांनी बेळें करूंक आनी जिवितांत आशिर्वाद बेसांव जोडूंक देव जेजू आपयता मोगाचें न्हू. वय जेन्ना शिसांनी जेजून सांगल्या बरें केलें तांचें जाळां पिंचा पर्यंत तांकां मासली पडली आनी विशेष तरान मेळ्ळी तुज्या जिवितांत ती तसली उदरगती तो फोव करता. तर बोपय सक्रामेंतल्या जेजू सांगात आमी वेळ करशया ताका अर्घ आनी होकलाप दिवन येदोळ पर्यंत आनी गेल्लें बरें पण सगळें आमी नियाळ करया कितलें आमी ताका अर्घ आनी होकलाप दिता तितलें चड आनी चड ताचे आशिर्वाद आमी जडटले. तर आमी गावयान तें गीत B58 ऑन पेज नंबर 66 पेज नंबर 66 60 आनी 6 अर्घ होकलाप तुका दिता धन्या देवाक हांव हर्शिता. अर्गा होगळाप तुका दिता धनिया देवाक आवसिता कत्या सबारती गावन वर्णिता त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. अर्गा होगळाप तुका दिता
धनिया देवा हांव हरसिता करत्या साबारती गवणिता त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता आमकां सर्वांक अधिक मोगान रचलां क्रिस्ताच्या कोडी रक्तान आमकां पोसलां आमकां सर्वांक अधिक मोगान रचलां क्रिस्ताच्या कोडी रक्तान आमकां पोसलां तेनी साबार तुवें आमकां दिल्याय कृपे दयेन तुज्या आमकां नेटयलां तेनी साबार तुवें आमकां दिल्याय कृपे दयेन तुज्या आमकां नेटयलां अर्गां होगळाप तुका दिता धनिया देवा हांव हरसिता कत्या साबारती गवणिता त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता Siamo tuve di lai Disporto graça सर्वांक फावो केलाय विघ्न अनवरंत सदा साकून वेलाय आमकां मोगान तुजेच करून घेतलाय विघ्न अनवरंत सदा राखून वेलाय आमकां मोगान तुजेच करून घेतलाय सर्गा होगळाप तुका दिता धनिया देवा हांव हरसिता कत्या साबारती गवणिता त्रिएक देवा तुजी स्तुती करता अर्गा होगळा तुका दिता धनिया देवा हांव हरसिता कत्या साबारती गवणिता त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता हालेलुया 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 अर्गान तुका होगळा तुका जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचनो पुनर्जीवन जेजू आमच्या जिवितांत कसली अजापां करूंक शकता कसली विजमितां करूंक शकता कसली महत् कार्यां करूंक शकता ते आमी मोगाच्यान वाचता धर्मदूताच्या कृत्या बुकान अध्याय 4 in chapter 4 of Acts of the Apostles we see the risen Lord doing great miracles wonders and great works among the disciples and in the lives of early Christians पेद्रू आनी जोआंव देवाळाक वता आसतना थंयसर देवाळाच्या भायर एकलो भिकारी भीक मागून आसलो तो एक थोंटो जावन आसलो जल्मातावन त्या थोंट्याक पळोवन पेद्रू आनी जोआंव म्हणटात पुनर्जीवन जेजूच्या नांवान हांव तुका सांगता उठ आनी चल तक्षण तो उठलो आनी चल्लो थंयसर जायते लोक देवाळाक येवन आसलो जेरुसलेमाच्या देवाळाक तो लोक सगळो पळोवन विस्मीत जाता जल्मातावन तो थोंटो तो ताजे पांय बारीक आसले अस्कत आसले ताज्या पेंगटात सकला बोळस नासले ताजे हात सयत तितले बळवंत न्ही पूण आतां तो एकाच बारा उठोन चल्लो मात न्ही ताज्या पांयांक बोळ आयलें सकाळच्या सादारण पांयां मरीस ते संपूर्ण तरान बरें जालें घटमूट तो जालो आनी उबो रावता आसतना धडंग जिवाचो उबार व्यक्ती तो जालो ताका पळोवन सकाळां गजा सगळे विस्मीत पावता आसतना सगळे धांवन आयले आनी पेद्रू तांकां सांगूंक लागलो जाका तुमी पाराधीन गेलो तो नासरेचो जेजू कुर्सार मेलो आमच्या पातकां खातीर तुमच्या पातकां खातीर तो मेलो तर सर्वेस्पर देवान ताका तिसऱ्या दिसा जिवंत उठयला आनी तो जाला आमच्या सोडवण्याच्या हातेर ताज्या नांवान शिवाय दुसऱ्या कोणाच्याच नांवान आमकां सोडका ना सोडवण ना म्हणटना लोक हारी हारीनी येवन त्या देवाळा भितर वेच्या बदलाक पेद्रूक आनी जुवांक आयकूंक लागलो जायतो लोक तांचो फाटलाव करूंक लागता आनी थंयसर 4 अध्याय म्हणटा 5000 दादलेच तांच्या मेळांत मेळ्ळे 5000 दादले जाल्यार आनी की
5,000चे चड स्त्रियो आनी भुरगीं आनी सगळीं सांगाता मेळ्ळ्यार वय 15,000चे चड लोक घडये भितर वाडलो तांच्या जम्यांत सर्विला क्रिस्तांवचो जमो घडये भितर वाडलो. आमी जाणा पेंतेकोस्ताच्या दिसा थंयसर तांचे सांगाता 3,000 लोक मेळ्ळले, बट घडये भितर 15,000चे चड लोक जालो. आनी आतां मोसर जालो त्या देवाळाच्या कारभाऱ्यांक आनी तशेंच सादी सेवांक आनी त्या शास्त्रांक आनी त्या प्रधान यासकांक. तांणी कितें केलें, ते सगळे सांगाता आयले, तांच्या शिपायांक हाडले आनी पेद्रूक आनी जुवांकूय तांणी धरलें. सांजेचो वेळ देखून तांणी तांकां जैलान दवरलें, बंदेन दवरलें. दुसऱ्या दिसा सकाळीं तांकां आपणान विचार केलो आनी तांकां विचारलें, कोणाच्या नांवान तुमी करतात हें, कोणाच्या पदवेन हें करतात. आनी सिमांव पेद्रोन आनी जुवांवन तांकां स्पश्ट तरान जबाब दिली. मोगाचें न्हू, आमी तें वाचता धर्मच्या कृत्या बुकांत अध्याय 4 आनी वळ थंयसर 10 जावन आसा. तर तुमकां समेस्तांक आनी इस्रायलाच्या सगळ्या परजेक इतलें आमी कळीत करता, तुमी कुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या नासरेच्या जेजूच्या क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताच्या पदवेन हो जल्मातावन आसलो थोंटो बरो जावन तुमच्या मुखार उबो जाला म्हणून तुमी जाणा जाया. प्रेज द लॉर्ड. कितली पदवी आनी सकत पेद्रूक आनी जुवांक ते मोगाचे न्हू मोगर जावन आसले, मासली बागचे सादो लोक जावन आसलो, पूण प्रधान याजकां समोर, त्या मातबाऱ्यां समोर, त्या कारभाऱ्यां समोर, त्या सादी सेवा आनी शास्त्रां समोर तांणी धैर्यान उलयचें जाल्यार मोगाचें न्हू तांकां पवित्र आत्म्याची विशेश पदवी आनी सकत मेळ्ळेली जावन आसा. आनी तशें एक अर्जाप विजमेत करूंक साहित्य जालें. दैविकलो रेतेर मंदिरांत मोगाचें हांगासर जायत्य वस्तेचे रेतेर चलतात. हांगासर जायत्य वस्तेच्या रेतेर एक 4 दिसांची या 3 दिसांची रेतेरीक येवन गेल्या उपरांत मोगाचें कितले जाणांनी साक सांगल्या, फादर हांव एक पातकी म्हणून हांव चिंतलो, हांव एक खोटो मनीस म्हणून हांव चिंतलो, हांवें जायते अपराध केल्यात देखून देव म्हाका पयस करता म्हणून हांव चिंतलो. पूण हांगासर रेतेरीन हांव जाणा जालो देव म्हजो कितलो मोग करता आनी हांव देवाक कितलो मोलादीक देखून देव म्हजी सर पातकां बक्षिता आनी म्हाका नव्या पदवेन सक्तेन भरता. आनी हांवें मागल्लें देवान म्हाका फोव केलां. हांवें वचोन पिडेस्तांचेर मागता आसतना पिडेस्त बरें जालें फादर. हांवें वचोन थोड्या जाग्यार मागता आसतना थंयसर देंवसराची खोटेपणाची दुश्ट सकत आसली जाल्यार ती सगळी पयसरली, कसल्या जीवदाळीची सकत आसल्यार ती पयसरल्या. त्या जाग्यार बरें बेळें जालां, तो जागो आशिर्वादीत जाला. वय मोगाचें न्हू, सोम्या जेजूच्या एकवटांत आमचे ती ह्या आमच्या मारिफात कितलीं अजापां विजमितां जातात. जेजूक मोगाचें न्हू त्या देवानी कुर्सायलो, तांणी पाप आदारलें आनी ताका कुर्सायलो. पूण जेजू मोगाचें न्हू पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन पुनर्जीवन जालो, मात न्ही सगळ्या मनशा कडेची तो सोडवण करता. आमा पातक्यां खातीर तुमी जेजू कुर्सार मेलो तर मोगाचें न्हू आमचो पातक्यांचो तो मोग करता. आनी ताच्या पदवेन आनी ताच्या नांवान जुवांव आनी पेद्रू त्या जल्मातावन थोंट्याक उबारेशें करूंक शकता. जर गेल्या त्या 2000 वर्सांत आमी पळयता सोम्या जेजूच्या नांवान मोगाचें न्हू केदे व्हडलीं अजापां वेजमेतां जाल्यार दैविकलो रेतेर मंदिरांत हांव पळयतां. वय गूण जायनातली ती पिडा HIV एड्स मोगाचें न्हू हांगासर गूण जाल्ली हांवें अनुभव केल्या. हांगासर त्या हिपेटायटीस B गूण जायनातली पिडा गूण जाल्ली हांवें अनुभव केल्या. कितल्या दाक्तरांनी आशा सांडलेली ती कॅन्सर पिडा जावन दी आनी सबार पिडा गूण जाल्यात. आनी धंपरांगाटीची दूख कितल्या जाणांची गूण जाल्या, कितल्या जाणांची आर्थरायटीस, युरीक एसीड गूण जालां, काळजाची पिडा गूण जाल्या, डायबिटीस गूण जालां, बरें जालां, अजापां जाल्यान, वेजमितां जाल्यान, जें कितें असाध्य म्हणलें. एकलो भाव आसलो, ताच्या जिवितांत कितले इंटरव्यू जाल्या त्या वय कामांत ताका इंटरव्यून पास जायनातलो, ताका काम मेळनातलें. जेन्ना हांगासर एक रेतेर करूंक आयलो तो म्हणटा हांगासर हांव जाणा जालो सोम्या जेजूच्या नांवाची पदवी आनी ताची सकत म्हजें जिवीत हांवें सोम्या जेजूक समर्पण दिलें. सोम्या जेजू लागीं हांवें मागलें आनी म्हाका हांव सुटसुडीत जालो. आनी तो म्हणटा पयलीं हांव भोव आळशी जावन आसलो आनी हांव म्हज्या जिवितांत निराशेन भरलेलो, डिप्रेशनाक हांव गेल्लो. पूण सोम्या जेजू थंय म्हजें डिप्रेशन सगळें पयस केलें. कित्याक हांव आदल्या जिवितांत देव ना म्हणल्या बरें जियेतलो, देवाचे उपादेश सगळे मोडून हांव जियेतलो. देखून जायत्या खोटेपणांत नालिसायेंत हांव बुडुल्लो. देखून त्या वरवीं म्हज्या जिवितांत निराशपण देदेसपरपण आसलें. पूण सोम्या जेजू लागीं येता आसतना ताणें म्हाका पातखे म्हणून लेखूंक ना, बगार ताच्या आमोलेक रक्तान म्हाका 2 नितळ केलें आनी म्हाका नव्यान पवित्र आत्मो दिलो. एक बरें कुमसार जावंक ताणें म्हाका फोव केलें, म्हाका सुटका दिली आनी आतां म्हजी जाणवाय वाडल्या. आतां हांव जें कितें शिकलां तें म्हाका बरें उडास येता. इंटरव्यूंत हांव पास जालां, मात न्ही बरें काम मेळ्ळां आनी त्या कामाच्या जाग्यार म्हाका प्रमोशन मेळ्ळां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका आनी एकलो भाव म्हणटा ताचें काजारी जिवीत देसवाटाच्या वाटेर आसलें, तें वेगळ्या तरेच्या वाट्यान आसलें. झगडतालीं घोव बायलां, दोगांयनी तांणी कोर्टांत केस घाल्ली डिवोर्स जावचे खातीर. बायलेन घोवा विशांत आनी घोवाच्या आवय विशांत, घोवाच्या भयणी विशांत, भावा विशांत नाका जाल्लें सगळें अपराध ताणें फिर्याद मांडिल्ली आनी तांकां क्रिमिनल केस सयत घाल्ली. त्या
वय त्या घोवाच्या आवयन ताका तिच्या सुनेक मारलां आनी खोटायलां आनी दोत दिवंक दोत हाडूंक बलात्कार केला म्हूण सांगून RSIशें केल्लें देखून त्या घोवान बायले विरोध केस केल्ली डिवोर्सा खातीर आनी बायलेन घोवा विरोध केस केल्ली जायते जोचून आसली तसलो व्यक्ती मोगाचें नांव हांगासर रेतीरेक येता कितें की देवान ताका आपण हाडलें तो म्हणटा आनी हांगासर आयिल्ल्या वेळार देवाचो ताळो ताका भोव पयस सक्रामेंतांत हांव उलयतां हांव लग्न विच्छेदनाचें द्वेश करता हांव लग्न विच्छेदनाचो द्वेश करता मालाकीच्या बुकांत अध्याय 2:16 ह्या उतरांद्वारे देव ताजे लागीं उलयता आनी तो म्हणटा सर्विस देव ताका म्हणटा तुज्या जिवितांत तुवें उदरगती जोडीचे समृद्धी जोडीचे ग्रेस्काय जोडीचे जाल्यार तुवें डिवोर्स दिवन नजो वेगळो आसा दिवन नजो तुज्या बायलेक बक्षीसय बायले लागीं राज्य जायचें बायलेक बक्षांनी मागास आनी हो सुरवेर तो म्हणटा ना हांवें कांय सूख करना म्हज्या बायलेनच सूख केल्या पूण मोगाचें नांव जेजू ताजे लागीं मोगान उलयता वय तुका हांव महिमे बरीत करतलो तुका हांव नासाच्या फोंडांतलो निवारतलो हांव तुका व्हरतो मान आनी गौरव फाव करतलो अकरेक मोगाचें नांव समिया जेजूचो ताळो ताणें आयकून ताणें फाटीं गेल्या उपरांत वचून बायले कडेन ताणें बॉक्साणें मागलें बायले कडेन बॉक्साणें मागतना बायल पावलें तें चिंतलें तो बॉक्साणें मागचो ना म्हूण बॉक्साणें मागता आसतना त्या बायलेकी थंयसर तस्सो अनुभव जालो मालाकीचो बूक 2 अध्याय 16 वळ ताकाय ताच्या मागण्या वेळार ताका मेळिल्ली जावन आसा तें ऑनलायन मागणें पळयता हेंच देवाचें उतर दैवी कोलो रेत्र मंदिरांत त्या भयणीकी मेळिल्लें जावन आसा वय सर्वेस फॉर देव लग्न विच्छेदनाचो द्वेश करता देखून लग्न विच्छेदन ते डिवोर्स करचें न्ही आनी ती घोवा कडेन पांयांक पडोवन बॉक्सांनी मागतात दोगांय राजी जातात एक करतात वचून कोर्टांत असली केस फाटीं काडटात दोगांय सांगाता म्हळ्यार दैवी कोलर रेत्र मंदिराक येतात हांगासर येवन मुल्कींत दिवायनांत बरी रेतेर करतात आनी उपरांत दोनी कुटुंबांत शांती समाधान येता मोग घेता आनी ताज्या उपरांत सांगाता जियेली आतां मोगाच्या ताका 2 जाणां भुरगीं आसात त्या 2 जाणां भुरग्यांक काडून हांगासर येवन रेतेर करून देवाक गाणी होगलाप दितात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया होसाना मोगाच्या नांव पुनर्जीवन जेजून आपल्या शिसांक विचारलें तुमकां कांय तरी मासली मेळ्ळी गी ती म्हणटा सगळी रात आमी सगळे वावरल्यार आमकां मासली पडोना वय मोगाच्या नांव 100 जाणांक सगळे जिवीत तांणी कश्ट जाल्यार तांकां परिक्षेंत ती पास जायना त्या पास जाल्यार शिकपान तांकां यशस्वी ना थोड्यांक खासारी जिवितांत यशस्वी ना थोड्यांक धार्मीक जिवितांत ह्या जागे जिवितांत वय तांकां यशस्वी ना संतोष ना दजोसकाय ना थोड्यांक खासारी जिवितांत ना थोड्यांक कामांत थोड्यांक व्यापार वैभटांत संतोष ना दजोसकाय ना जाल्यार जेजू म्हणटा तुमच्या उजव्या कुशीक जाळ उडया म्हणजे देवाचे 10 उपादेश पाण देवाच्या एक कोटांत रावून तुमचें जिवीत वय तुमी मुंदरशया तुमच्या हाताच्या हर एका वावराचेर सर्वेस फॉर देव आशिर्वाद घालतलो जशें जॉब पत्रिकेचेर देवान आशिर्वाद घालो जॉबाच्या बुकांत अध्याय 1:10 म्हणटा जॉब चॅप्टर 1:10 सर्वेस फॉर देव तुज्या हाताच्या हर एका वावराचेर आशिर्वाद घालतना तुजे हर एक येवजणो तुजे हर एक एक्टिविटीज तुजे हर एक मिशन एवरी एडवेंचर एवरी वेंचर every enterprise will be full of blessings and full of prosperity तर मग अचानक बोपई सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया आमच्या जिविताचे सलवण्यो आमच्या जिविताचे निरासपण देदेसपरपण सगळें सम्याक आमी समर्पण दिवया आनी ताचे लागीं उलोवन आमी म्हणया आधार आनी नागवेक ನನಗೆ आधार आनी नागवेक सम्या तूं जायचे म्हाका आधार आनी खंडीत जावन तो तुज्या जिवितांत एक आधार जातलो तुज्या जिविताचेर आशिर्वाद घालतलो जे कितें तूं मागून आसाय तें सगळें तुका फाव करतलो आधार ನೀನಾಗಬೇಕು ನನಗೆ ಆಧಾರ ನೀನಾಗಬೇಕು ಆಧಾರ ನೀನಾಗಬೇಕು ನನಗೆ ಆಧಾರ ನೀನಾಗಬೇಕು ನನ್ನ ಬಾಳು ಬೆಳಗಿ ಬೆಳಕಾಗಿರಲು ನನ್ನ ಬಾಳು ಬೆಳಗಿ ಬೆಳಕಾಗಿರಲು ಆಧಾರ ನೀನಾಗಬೇಕು ಆಧಾರ ನೀನಾಗಬೇಕು मोगाचें सर्वेस्पर देवस तुजो आधार जातालो जो कोण आज जनन दिवसाचे आसता तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी व्हडा संतोषान आमी तुमकां म्हणटा व्हेरी हॅपी बर्थडे टू यू ऑल इलोना क्वीन फेर्नांडीस इजाबेला एन लोबो celebrating first birthday 18th birthday of Sherlyn Jovita Kutina Ashwini Fernandez Sharjah 35th birthday of Ajay and Vijay Pinto Nirude
18th birthday of Alria Siqueira Kirem. तुमकां वेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. तशेंच देवाक अर्गां आनी होगलाप दितात जिवितां वर्ती आजापां विजमितां आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां दैवी कलो रेती मंदिराद्वारे तांकां लाभल्यांत. तशेंच दे हॅव रिसिव्ड सो मेनी फेवर्स. अनिता रेशमा डिसोजा, Oswald and Pramita D'Souza, Mumbai, for all the blessings. Vivian D'Souza for the divine mercy. Ruhi Lobo for the divine mercy. Sabita D'Souza, thanks to Jesus. Thanksgiving to Mother Mary. Maria D'Souza Kulshekar for the favors received from infant Jesus. Maria D'Souza Kulshekar for the favors received through Saint Anthony. Maria D'Souza Kulshekar. तशेंच सायकल शॉप 23 वर्सां जावन चलोवन आसा देखून देवाक अर्गां आनी होकळाप दिता. उर्बान सिक्वेरा सुरतकाल मरणांतीक पेड्यांतल्यान देवा निवारलेल्या पासत गूण जायनातली पिडा गूण केल्ल्या पासत पांय सुसरलो आनी इन्फेक्शन जाल्लें देवाक अर्गां तो संपूर्ण बरो जाल्ल्या पासत डाक्टरांकी सुरवेर कितें जालां म्हूण कळोंक ना. पूण मागणें करता आसतना दैवी कलो रितर मंदिराचें बेंजार केल्लें तेल पुसून मागणें करता आसतना तो पांय सगळो बरो जाल्ल्या पासत अजबान विजमितांनी इन्फेक्शन गूण जाल्ल्या पासत कातीची एलर्जी पयसरल्या पासत दैवी कलो रेतर मंदिरांत रेतर केल्या उपरांत मती समाधान आयिल्ल्या पासत घोव बायलां मदें माया मोग आयिल्ल्या पासत घरांत आशिर्वादां बेसांवां मेळ्ळेल्या पासत जाग्यार आसली वायट दुश्ट सकत पयसरलेल्या पासत जागो विकून गेल्ल्या पासत बरें घर आनी जागो मेळ्ळेल्या पासत फ्लॅट नांवार जाल्ल्या पासत भुरग्यांक काम मेळ्ळेल्या पासत प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत रिजल्ट येताना बरें रिजल्ट आयिल्ल्या पासत ह्या झुजाच्या वातावरणान सयत मोगाच्या मनशां पैंडकर येवंक साध्य जाल्ल्या पासत डिलिव्हरी बरी जाल्ल्या पासत सैरीक जाल्ल्या पासत भुरग्याचें देणें जाल्ल्या पासत देवाक अर्गां आनी होकलाप दितात. अर्गां आनी होकलाप तुका समिया जेजू. आतां आमी विविध तेसांवा पासत मागया मोगाच्या न्हू. परवां 11 तारखे शेनवाराच्या दिसा हांगासर दैवी कलो रेतर मंदिरांत दैवी काकुतीचें फेस्त संभ्रमीक तरान आमी आचरितले. फाल्यां शेनवाराच्या दिसा व्हडा संख्यान हांगासर लोकांनी येवन दैवी काकुतीचें फेस्त दाबाजीक तरान हांगासर आमी आचरसूंचे पासत आनी शेनवारा चड आनी चड लोकांचेर आशिर्वादां बेसांव येवच्या खातीर मागया. तशेंच 11 तारखेर सांजेर आमच्या किऱ्यांत SVD सेमिनरी आसा थंयसर भुरग्यांचें कॅम्प आसतलें वोकेशन कॅम्प देव आपोवण्याचें कॅम्प आसतलें 12 तारखेर. तशेंच 13 तारखेर पाटी वचोंक 11 तारखेर सांजेर एक 5 या 6 वरां भितर SVD सेमिनरी किऱ्यां फिरगजेंत आसा 7 इंचाच्या देवण्यार आसा थंयसर भुरग्यांनी येवचें. दाव्याच्या या हायस्कूल शिकच्या या PUC ग्रॅज्युएशन शिकची भुरगीं कोणी सेमिनरी वचोंक आशेतात तांणी येवचें. त्या कॅम्पांत वांटो घेवचें. चड आनी चड भुरग्यांनी थंयसर येवच्या खातीर चड आनी चड भुरग्यांक आमकां धाडूंक जावचें पासत देव आपणाक आमी प्रोत्साहन दिवंक आमकां साध्य जावचें पासत आमी सगळीं सांगाता मेळोन मागया. आनी तशेंच विशेश अवकाश भुरग्यांक रजेच्या दिसांनी 17 आनी 18 तारखेर येवच्या शुक्रारा सकाळीं 9 वरार हांगासर भुरग्यांचे रेतेरीचो प्रारंभ जाता. 17th of April शुक्रारा सगळो दीस राती रावचें. शेनवारा सांजे पर्यंत ती रेतेर आसता भुरग्यांची. विशेश तरान व्हडा संख्यान भुरग्यांक आमी धाडूंक भुरग्यांक सांगाता आमी येवन हांगासर वॉलंटियर जावन सेवा दिवंक चड आनी चड भुरग्यांनी ह्या रेतेरेंत कुरप्याचो शिवर आशिर्वादां शिवर तांणी जोड घेवच्या खातीर आमी विशेश तरान मागया. तशेंच 12 तारखेतावन परवां आयतारातावन 16 तारखे पर्यंत 12th of April till 16th of April there is a special deliverance retreat in Kannada. ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ವಿಶೇಷ ಧ್ಯಾನ ಕೂಟವಿದೆ. ಬ್ರದರ್ ಅಮೃತ್ ರಾಜರವರು ಇಲ್ಲಿ ಬರಲಿದ್ದಾರೆ. ಅವರ ಮುಖಾಂತರ ದೇವರ ವಾಕ್ಯವು ಶಕ್ತಿಯುತವಾಗಿ ಅದು ಪ್ರಕಟಿಸಲ್ಪಡುವುದಕ್ಕಾಗಿ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಒಂದಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. तशेंच म्हाका जेन्ना हांगासर कोंकणीची विशेष सुडकेची रेतेर आसा 19 तारखेतावन परवां 19 तारखेर 19th आयतारातावन 23 तारखे पर्यंत ब्रेस्तारा पर्यंत समिया जेजू ह्या रेतेरीचेर आशिर्वाद घाल. चड आनी चड लोकांनी येवन तुजो पुनर्जिवंतपणाचो तांणी अनुभव जोडूंक हर एकल्यान तुजें तें पुनर्जिवंत रुपांतर जाल्लें नवें उजवाडाचें जिवीत जिवंक हर एकल्यान पवित्र आत्म्याचो अभिशेक मेळोवन जिवितांत सर संगतींनी वेपार वैवटांत तांच्या वावरांत तांच्या शिकपांत आशिर्वाद जोडूंक तुजो आधार आमी मागता. तशेंच ह्या म्हयन्यांत इंग्लीश रेतेर आसा 25 तारखेतावन फ्रॉम 25th of this month till the 1st of May there is a special English resurrection retreat by Kadosh team. Lord Jesus bless the team, Kadosh team, and also people who are going to come here for English retreat. May they all experience your resurrection, your transformation, your blessings, your miracles and your wonders and anointing of the Holy Spirit, deliverance and indwelling of the Holy Spirit. For all these intentions we pray to you. Aadhar tumaka samiya Jesu, aadhar tumaka samiya Jesu. आधार म्हाका तूं सोमिया जिणये
आधार आमकां तूं सोमिया आधार आमकां तूं सोमिया जिणे आधार आमकां तूं सोमिया. दैविक काकुती उलो मारतात. विनिफ्रेड विणा डिसोजा त्याच्या विशेष त्या बसत सांगातास वसंत आणि मारिटा फेर्नांडीस आणि कुटुंब सर आत्म्याच्या साल्वासां बसत विणवणी घालता. पिंटो गेल्या कुटुंब स्पीड रिकवरी ऑफ बाबा निकोलस डिसोजा हो भुरगो बरो जावच्या बसत आस्पत्रेंत आसल्या सर पिडेस्ता बसत आमी मागया वय समिया जेजू सर पिडेस्तांक गुण कर विशेष जावन कॅन्सर पिडेस्तांक गुण कर म्हण मागता. रेमी म्हणल्या भावाक गुण कर म्हण मागता. चार्ली म्हणल्या भावाक गुण कर म्हण मागता. वय विकास म्हणल्या भुरग्याक गुण कर म्हण मागता. सेलेन म्हणल्या भुरग्याक तशेंच सियोन म्हणल्या चरक्या भुरग्याक आनी प्रीता म्हणल्या भुरग्याक बरें कर म्हण मागता. वय काम नातल्या बसत मागता समिया जेजू भुरग्यांचे देणे नातल्या बसत मागता. सैरीक जायनातल्या बसत मागता. वय परिक्षेक बरोवंक जाणवाय नातल्या बसत बरयत आसतना हात कामच्या एका भुरग्या बसत. कॅरोलीन म्हणल्या एका चलये बसत मागता ताणें बरें कर बरोवंक साध्य जावच्या बसत. BSc नर्सिंग MBBS इंजिनियरींग CA आनी ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन विविध एग्जाम आनी सेमिस्टर एग्जाम बरयतल्यांच्या हातांक बोळ दी समिया जेजू जाणवाय दी उगडासाची सकत तांकां दी बरें कर शिकून बरो फुडार आसा करून फाव कर. ह्या सर गरजां बसत भावार्थान आनी विस्वासान आमी मागता. आधार तूं आमकां समिया जेजू आधार आधार आमकां तूं सोमिया जिणे आधार आमकां तूं सोमिया आधार आमकां तूं सोमिया जिणे आधार आमकां तूं सोमिया. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालगाण्या बसत मागया. आज दैवीक काकुतीचोय 11 होय 8वो दीस आनी आज पुलकंतल्या सर आत्म्याक समी जेजू आपल्या दैवीक काकुती थंय आपयता. तर आमी पुलकंतल्या सर आत्म्या बसत आमी मागया. 63rd डेथ रिमेंबरन्स ऑफ निकोलास पिंटो सोमेश्वर पेट कुर्ग. देवादीन सिस्टर हेलेन कुटुंबात मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता. रेजिना पिंटो आनी कुटुंब तशेंच देवादीन हेलेन अँटनी फेर्नांडीस पुलकंतल्या आत्म्याचो उडास करता. लिना फेर्नांडीस बेंदरवेल तशेंच पुलकंतल्या आत्म्याचो उडास करता. प्रिसिल्ला पीटर. डेथ एनिवर्सरी ऑफ क्लेमेंट कार्डोजा पेटी कार्डोजा कुर्ला. अँटोनेट जोसेफ केटिंजियन कुवेट. सर मालगाड्यांचो उडास करता. रुही लोबो देवादीन कॉसेस तावरो अँड जॅक्सन रेगो बाजपे कुटुंबात मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता. मारिया डिसोजा कुलशेकर तशेंच सेलीन नोरोन्ना विक्टर सांतू मायर आनी आपोलिन सांतू मायर. मॉरिस आनी जेसिंता डिसोजा बर्जोही जोसेफ केटिंजियन कुवेट. सासनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगो दी समाधानान ते विशय घेवन दी आमेन. वैसमिया जेजू तुजी दैवी काकूत आमी मागता. पुलगतून त्या सर आत्म्याक थंयसर तांचे कश्ट हळू कर तांची दुकां बसून काड. तुजी दैवीक काकुतीन तुजे कुर्सार भरयले रगत तांचे थंय व्हाळोवन दी. तांचे कश्ट हळू जावन दी. तांचे पातकां बोगसोवन दी. तांकां सासनाचें जिवीत फावो कर. तुज्या बापाचे मुखामळाचो परचड तांचेर फांकय म्हण आमी मागता. आधार तूं आमकां समिया आधार तूं आमकां आधार आमकां तूं सोमिया जिणे आधार आमकां तूं सोमिया आधार आमकां तूं सोमिया जिणे आधार आमकां तूं सोमिया. जिवितांचे उजवाडांत जिये जिवितांचे उजवाडांत जिये आधार आमकां तूं सोमिया. सर्व आमी सांगाता मेळ्या धनिया देवा करगा दिव्या. हर एक दिसा भजंताचे मोगा बरी काळजान आमी गाव्या. येया तुमी सोमेस्तानो
तुझ्या तुझी रचनाराची येया तुम्ही सोमेस्तानो होगळी गाव्या आम्ही धन्या देवाची बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या पुनर्जीवन जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग तसेच पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. पुनर्जीवन जेसू ख्रिस्त ते अधिक मोगाचनो आम्ही पास्काच्या हप्त्यांत आम्ही आसा. ह्या पास्काच्या हप्त्यांत हरी एका मिसा वेळार आम्ही महिमा गायता आणि महिमा गायता आसतना मरियमाचो सांगात आंज बडवांचो संत भक्तांचो सांगात आमी अनुभव करता. तांच्या सांगाता देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता की त्या जेजू मेल्ल्यांतलो जिवन जाला तर ताचे तें हांव आनी तुय जिवंत जाता आनी त्या पुनर्जीवन जेजूच्या सक्तीन आमच्या जिवितांत वर्ती आज आपण विचमितां घडतात. धर्मनुत्याच्या कृत्या बुकांत विशेष जावन धर्मदूतांच्या जिवितांत आपोस्तलांच्या शिसांच्या सरुल्या क्रिस्तांवांच्या जिवितांत जाल्ली आज आमी नियाळ करता. आमी पुनर्जीवन जेजू तें एकवट आसतना आमचें जिवीत आशिर्वादांनी बेसांवांनी आनी आज आमी विजमेत्यांनी भरोन तें वमतता. तर एक घडी पर आमी दोळे धांपया आनी देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवया. पुनर्जीवन जेजू तें आमी अनुभव केल्या सर आशिर्वादां पासो देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवया. तरी आमचे पातकी सैम परतून परतून उजवाडात आमकां काळोख आवडटा तर आमी उजवाडसून काळोखा गेल्या तर देवा कडचें बक्षाणें मागया आनी आमी पातकांचें बक्षाणें जोड घेवया. समिया जेजू तूं पुनर्जीवन जावन आमकां उजवाडाचें जिवीत तुवें फाव केलाय तरी काळोखाक आमी पसंद कर. काळोखांतय आमी फाटीं गेल्ल्या खातीर आमी बक्षाणें मागता. समिया काकूत कर. समिया जेजू तुजें तें आमी पातकां मोराचंय आनी पवित्रपणां जियेचंय म्हणून तुवें उलो दिलाय तरी पातकी सैमान आमी जायतीं पातकां केल्या. तुज्या आमोलीक रक्तान आमकां धुवन नितळ कर म्हूण आमी परतता. क्रिस्ता काकूत कर. समिया जेजू जायतीं पातकां आमच्या जिवितांत इतलीं गूंड रमल्यान गी त्या पातकी सवयांतले भायर येवंक आमकां कस जाता. तुजी कृपा आमकां दी पवित्र जिणी जियोंक. समिया काकूत कर. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा कुसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सरपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत. तू बापाच्या उजव्या बसाय आमचे मागणे मानून घे. तिच्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. सर पदवेदारा ससनाच्या देवा तुझ्या मोगाचें देणें पुनर्जीवनपण आमी भावार्थान वळखता आनी तर हे पुनर्जीवनपण आमच्या जिणयेच्या नव्या सालींत परगटूंक आमकां सुभाम कृपा दी. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. धर्मदुताची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप. पेद्रू आनी जुवांव लोकां लागीं उलोवन आसतनाच प्रधान याजक देवळाचो कारभारी आनी साधू सेव तांचे सशे आयले. ते लोकांक शिकयतले आनी जेजू थंय मेल्ल्यांचे पुनर्जीवनपण ते परगट करतले देखून तांचेर ते रागान पेटले. तांणी तांकां धरलें आनी सांज उतरली देखून रात फालें जायसर बंदेन तांकां दवरलें. तरी तांची शिकवण आयकले जायते जण सतमानूंक लागले आनी दादल्यांचो संको चड उणें 5,000 जालो. दुसऱ्या दिसा जुदेवाचे फुडारी मालगडे आनी शास्त्री जेरुजलेमांत एकठांय जाले. श्रेष्ठ याजक अन्नास आनी कायफास जुवांव आनी आल्सेंद्र आनी श्रेष्ठ याजकाच्या घराण्याचे समेस्त तांच्या सभेक मेळ्ळे. पेद्रूक आनी जुवांक सभे उजीर उबें करन तांचो असो विचार केलो, खंयच्या पदवेन वा कोणाच्या नांवान हें तुमी केलें. तो व्हड पेद्रू पवित्र आत्म्यान बरोवन तांकां सांगी लागलो, लोकांच्या फुडाऱ्यानो आनी तुमी मालगड्यानो, एक तोंट्यांतय आमी एक दयाळकरणी केली म्हणून तुमी आमची जडती करतात आनी तो कोणाच्या पदवेन बरो जालो तें जाणां जावंक तुमी सोदना करतात. तर तुमकां समेस्तांक आनी इस्रायलच्या सगळ्या परजेक इतलें आमी कळीत करता, तुमी कुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या नजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताच्या पदवेन हो मनीस बरो जावन तुमचे मुखार उबो जाला म्हणून तुमी जाणा जाया. तुमी बांदप्यांनी उपकार ना म्हणून काण उडयलो पातोर तो, पूण आतां तो कोरस जाला मोल्या पातोर. ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सडवण मेळूंक साध्य ना, कित्याक आमकां सडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो पातोर जालो बांदपाचो मोल्या पातोर. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो पातोर जालो बांदपाचो मोल्या पातोर. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. ताची विश्वासी दया ससनाक बाळता. तरी इस्रायल ताका वाकणून म्हणून ताचो विश्वासी मोग ससनाक बाळता. सर्वेस्पराची भक्त करतली म्हणून ताचो विश्वासी मोग ससनाक बाळता. श्लोक. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो पातोर जालो बांदपाचो मोल्या पातोर. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो पातोर जालो बांदप्याचो मोल्या पातोर. आपले सर्वेस्पराचें काम हें पळोवन आमी तटक्क जाता. दीस वो आयसो सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्हास आमी पावया. श्लोक. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो पातोर जालो बांदपाचो मोल्या पातोर. लाभय सर्वेस्पर आमकां मुक्ती आमचें जिवीत सम्या कर सुखेस्त. सर्वेस्पराचें नांव येता ताका जय. सर्वेस्पराच्या घरांत रावन आमी तुका बरें मागता. सर्वेस्पर देवूच आमचो उजवाड. श्लोक. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो पातोर जालो बांदपाचो मोल्या पातोर. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. दीस वो आयसो सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्हास तर आमी भोगया. हालेलुया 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 हालेलुया.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजुवां प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. उपरांत तिबेरिया सरोवराचे वेळेर जेजू परत्यान एक फावटी आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलो. तें अशें घडलें. सिमांव पेद्रू जवळो म्हणटा तो तोमास, गालिलियाच्या काना शहराचो नाथानिएल, झेबेदावाचे पूत आनी जेजूच्या शिसां भितरले हेर दोग सांगाता आसले. सिमांव पेद्रून तांकां म्हळें, हांव मासली पागूंक वेतां. तांणी ताका म्हळें, आमी तुजे सांगाता येता. अशें भायर सरन ते दोणीर चडले. पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. दीस उजवाडोन येतना जेजू तडीर उबो आसलो. शिसांक मात्र तो जेजू म्हण कळ्ळें ना. इश्टानो, कांय तरी मासली पडली गी म्हणून तांचे लागीं तो विचारी लागलो. कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली. तुमचें जाळ दोणीचे उजवे बोगलेक उडोवन पळया, तुमकां मेळटली. पूण तांणी म्हणटच तांणी जाळ उडयलें. तवळ मासली इतली पडली तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना. तितल्यार जेजूच्या मोगास शिस पेद्रू ताचे लागीं उलोवन म्हणालो, सोमीच तो सोमी म्हण सिमांव पेद्रून आयकतच मासली पागतना काण दवरलेले वयले वस्तूर पेंगटाक रेवडावन ताणें सरोवराक उडी मारली. पूण हेर शिस मासल्यांनी भरलेलें जाळ ओडीत दोणीर पाटी आयले. तडी तावन ते चड पयस नातले. चड उणें 200 हाती भर जायत. तडीर देंवतच थंय तांणी इंगळ्याचो उजो आनी त्या उज्यार मासली देखली. थंय उंडोय आसलो. जेजून तांकां सांगलें, तुमी आत्तां धरलेल्यांतली थोडी मासली हांगा हाडा. देखून सिमांव पेद्रू दोणीर सोडून जाळ तडीक ओडून हाडून आयलो. जाळांत व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो. मेजून 153 इतली मासली आसोनी जाळ पिंजोंक नातलें. जेजून तांकां सांगलें, येया आनी जेवा. तूं कोण म्हूण ताका विचारूंक शिसां मदल्या एकल्याकी धैर्य पावलें ना. तो सोमींच म्हूण ते जाणा जाल्ले. तितल्यार जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हातीक घेवन ताणें तांकां दिलो. तेच परी मासली तांकां दिली. मेल्ल्यांतलो पुनः जिवंत जाल्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडलेलो हें तिसरे फावटी. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखणी तुका क्रिस्ता. गीत नंबर C14 C14. भेटयतां बापा उंडोवाय तुका दयेन तूं घे कानीक आमची तुका ती मानवून दी. आमचे मोडलें तुजे मुखार हाडता. सर्व आमचे तुका ओपून दिता. खुशी तुजी करता. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवां सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या पयशे जादावा सर्वेस्पोर म्हणून प्रितीच्या बापा, पास्काचो घोट संभ्रमून आमी तुका भेटोवंक हाडल्यान ती दानां तूं व्हडा मोगान स्विकार कर. संवसाराच्या वनवण्याक पाड करून पुनर्जिवंतपणाचें नवें जिवीत जियोंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपोदेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आमी तुका वाखणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदेक करून ह्या उत्तम पास्काच्या काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाखणी वर्त्या दाबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत ताणें आमकां दिलें.
देखून सर्गींच्या सर दळबारां सांगाता मेळोन तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit darbara so servis por tu Sergani sonsa Parla tuja vaibhava O sergi tuka jai jai Serves parache navi eta taka jai O sergi tuka jai jai O sergi tuka jai jai बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं समिया जेसून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातस ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणीक हराराचें हें रगत. पातकांचे बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचा आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो वंड आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा ह्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भगवंत बापा, पिटर आमच्या गवळी बापा आनी समेस्त या साकी वर्गा बराबर आमकां तूं पवित्र सभेंत प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. पलकत आसल्या समेस्त आत्म्यांक देवा तुज्या वर्त्या काकुतीक आमी समर्पण दिता. तांकां समेस्तां तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जोसेफीचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जोसेफ फेर्नांड मेड्सिन, यासुडीच्या सर मार्तीर सांता भक्तां सांगाता सासणाच्या सुखांत ये आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. समिया जेजू संगी मेळोन सगळ्या संवसारार शांती समाधान राज करून दी. सर झुजां विशयी जावन इराण झुज, युक्रेनाचें झुज थांबच्या पासत भक्तीपणान आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्तकाय दादोसकाय तृप्ती फावो कर. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुठय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. इतिहास वळखी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या सस्ता. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभुतां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळीं. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ.
जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या समियान जेसू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो तुमचे सगळे असो. माय मोग असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां समाधान तुमकां. पीस बी विथ यू. शालोम. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची कागद कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची कागद कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त ताची कूड तो मरता ताचे रगत व्हरयता आनी आमकां सासणीक जिवीत लाभयता. ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी. समया तुमचे म्हाका पावना म्हाका ब्लॅक म्हणटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सासणाच्या जिविता आमकां सांबाळू. आमेन. सम्या गवळ्या म्हज्या सम्या अर्गा तुका सर्गी कानांत तुवें पोसलाय म्हाका सम्या अर्गा तुका मोगान तुवें तुकास भेटोवन दिलो म्हाकाच तुवें दिवच्या कुर्सार मेलो भुंड्या वायनान तुका समर्पिलो. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा दयाळेन तुवें आमची सोडवण केली तर दयाळेन आमकां सदांच त्या पुनर्जिवानपणाच्या परजळीत जिवितांत सांबाळ. जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. फाल्यां शनिवारा मोगाचें न्हू दैवी काकुतीचें फेस्त. हें दैवी काकुतीचें फेस्त संभ्रमान व्हडा वैभवान दैविकलो रेतीन मंदिरांत आमी आचरशीया. रजेचे दीस देखून सगळ्या तुमच्या भुरग्यांक कुटुंबादारांक सगळ्यांक घेवन तुमी मोगाचें न्हू कार्नाड मुल्की आसच्या डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटराक येयात. मुल्की बस स्टँडांत लगींच आसा डिवायन कॉल सेंटर. वय कार्नाड आसच्या त्या गांधी मैदानाच्या मुखारच आसा. थंयसर येवन मोगाचें न्हू आमी सांगाता मेळोन दैवी काकुतीच्या फेस्ता दिसा देवाचें उतर अपुरबायेन विवरशिल्लें आमी आयकुया. एका दिसाची रेतेर करया सकाळीं 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत आनी विशेश तरान दैवीक काकूत सगळ्या मनशा कुळा खातीर मागया. आनी अशें युरानाचें झूज आनी युक्रेनाचें झूज बेगीनच थांबच्या पासत आनी आमचीं मनशां गल्फाच्या देशांनी आसात तशेंच इस्रायलांत आसात आनी सुरक्षीत आसच्या बसत आमी व्हडा भक्तीपणान मागया. मोगाचें देवाची काकूत आमच्या बसत आनी आमच्या भुरग्यां बसत ही आमी विशेश तरान मागोवन घेवया. वसोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सम्या कामी अर्गां दिव्या. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सम्या कामी अर्गां दिव्या. हालेलुया. सोमी आमचो सोडवंदा सदांच आमचो बुजवंदा राखता आमकां एक दिसा दिवता सोवादा. राखता आमकां एक दिसा दिवता सोवादा. हालेलुया हालेलुया. सम्या काम अर्गां दिव्या. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सम्या काम अर्गां दिव्या. हालेलुया. मोगाळ पुता सोवे हांव पर मोरी आशिर्वादी आमकां. भगेन कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्परांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.